बरी सांज तुमकां सगळ्यांक मोगा बाबेनू सगळ्यांक कुशळटाय आयज जेन्ना आमी मारियामच्या मायेच्या जल्माची तयारी करता ह्या नवेना वरवीं ह्या कुशळटायेंत आदीक वाड जाता कित्याक आमचे मदें आमचे याज्ञीक भाव हाजीर आसात फादर टायगो गेस्ता 14 म्हयन्यांनी परतून आमचे मदें आयला रिट्रीटीक आयलो आनी खरीत आमच्या मोगा पासत तो आमच्या संघात 2 दीस आसलो आमचे पासत मागोवंक मिसाचें बलिदान मेळोवंक आनी मरेनाचो आशिर्वाद आमकां फावो करूंक तर तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान फादर नेल्सन आनी हांव फादराक मायमोगाचो योगदान दिता वॉर्म वेलकम फादर टायगो फादर टायगो सद्या राजस्थानांत आसा थंय आपलो वावर करता स्कुलान तशेंच आमचे मदें फादर नेल्सन फादर रुजारियो फादर आल्मेगासा फादर नेल्सन आनी फादर रुजारियो नाला सोपार आसतात शाळेंत वावरतात इग्रेजीत वावरतात तांकांय तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान आमी मायमोगाचो येवकार दिता वॉर्म वेलकम फादर टू द पॅरिश फादर नेल्सन फादर मेल्की सांगात हांगा आसलो ताणें वावर केल्लो आसा आमच्या इग्रेजीत तशेंच आयज एक दीस आमी भेटुया आमच्या भुरग्यांक पासत आमी भेटयता आनी मागता सगळ्या आमच्या भुरग्यांक सायबीन माय तांकां आशिर्वादान व्हरून आपल्या पुताचो मोग तांकां उक्तो करून तांचे वरवीं आमकां जेजूचो आशिर्वाद फावो जावंक ह्या दिसाक मागोया तशेंच मागोया जे आमची भाव भयणां कश्टा दुखान पिडेन वळवत आसात तांकां बरी सावध आनी भलायकी आयच्या दिसा डेव्हिड फर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत दीस भेटयता खादारच्या पांयांच्या आत्म्या पासत खरीत मागोया देवान ताका सासणाचें सूख फावो करचें तशेंच आर्गानी दिनवासनीचे दीस आनी भुरग्यांच्या बऱ्या भलायकी पासत दीस भेटयता राजू बाबू आनी फॅमिली तशेंच सिएना तिच्या जल्मा दिसा देवाक आर्गा दिनवासनीचे दीस भेटयता सिस्टर आरुला खरीत मागोया सिएना पासत देवाचो आशिर्वाद आनी आदार सदांच ताका बरी सावध आनी भलायकी फावो जावं जेजूच्या उजवाडांत ती चलोवन ताचे पासत आमी मागुया बाबाचे आणि भुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सगळ्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकमोग तुमचे सगळे आसूं मोगाळ बाबड्यानो आयज आमी खरीतपणी भक्तीपणीन वावरतात या नवेनान भितर सरल्या आनी आयचो विशय आमच्या मुखार नियाळ करून दवरलेलो आसा तो आसा आंकवार माय भाशेन आमी एकामेकाचो मोग करुया आमी मोग करता पूण जायते फावटी संवसारा भाशेन जो कोण म्हाका बरो करता जो कोण म्हजो मोग करता ताचोच मोग हांव करता पूण ते भाशेन ज्यो आमची आवय आमकां आपयना आमची आवय आंकवारकारी जेजून आमकां फावो केल्या ती आमकां सांगता की जेजून जे भाशेन आमचो मोग केला तसोच आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय तर जे फावटी आमी ह्या मोगाक भाशेन ज्यो विसरल्या वा चुकल्या देवा लागीं आनी एकामेका सगळे भोगसणे मागुया आनी हे मिसा बलिदानान भक्तीपणीन भावार्थान मागो घेवन आमची पातकां ओळखून घेवन देवाचे आनी एकामेकाचे भोगसणे जोडून घेवया सगळं भावार्थान म्हणुया आनी संपत्रीकार देवाक आनी तुमकां भावभयणींनो म्हजो ज्ञान सारून सांगता मनान शिकून तणाव सारून वायट कामां बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या म्हजो प्राण म्हजो प्राण म्हजो मोग प्राण ह्या पासून पवित्र सांगता मरयेक सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावभयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करान परंपरांतून मागता सर्वविधान देव आमची काकून करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो
प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या तो मोगाळ बाबा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडियोतल्याची भलायकी दी आनी बागिमोन नित्याक वर मायेच्या विणवणेक ह्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष बगूंक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सोम्यान तुज्या पुताच्या क्रिस्ता वरवीं खरो देव तुझे आनी पवित्रात्म्याच्या एकपणाची येता आनी आजून चलयता सासणाच्या सासणाक. भावा भयणींनो, एकामेकाच्या मुखार संबंदी आमी तुमकां बरोवची गरज ना, तर एकामेकाचो मोग करून देवानच तुमकां शिकयला आनी आख्खे मेसोडियान सगळ्या भावा भयणी सर तुमी करूंक आयल्यात ते करें. तरी आसतना तो अदीक आनी अदीक सुदारून वचून दी म्हूण आमी तुमचे लागीं मागता. आमी तुमकां सांगला तशें शांतीन जीवन वावरात. जर एकल्यान आपल्याक काम करचें, तुमची हातां पांयां जोडून पोट भरात. देवाचें उतर जपा मनशाची न्याय करूंक सर्वेस्पर प्रलय आयलो. सर्वेस्पराक वचूंका नवे गीत सुंदर सोबीत तांणी केली अचर्या उजव्या हाताच्या बळार आनी पवित्र काळो जैत व्हरून सोंपोवन दिली. जपा मनशाची न्याय करूंक सर्वेस्पर प्रलय आयलो. दर्या तर तो भरला, दर्याची काज आयकूं दी. मृत्यू बसता जिवनांनी ताचोय आवाज आयकूं दी. सर नदीन काळो पेटून परपट आदो संतोषान. जपा मनशाची न्याय करूंक सर्वेस्पर प्रलय आयलो. सर्वेस्पर प्रलय आयलो. आखेर पृथ्वीची तो मनसुबी करूंक आयला. मनशाक नीट करतलो आनी समेज कर्जांची न्याय सारकी जोडटी. जपा मनशाची न्याय करूंक सर्वेस्पर प्रलय आयलो. उद्गार. नवी यज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला तसोय तुमी एकामेकाचो मोग करात म्हणटा सोनी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. आत्मा परमणेचे क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक ही ओपाय सांगली. पयशेल्या गांवांत वेचो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपोवन घालून तांचे लागीं आपली गिरेस्तकाय दिली. हे परिस्थितीचे रास एकाक ताणें 25,000 रुपये दिले, दुसऱ्याक 10,000 आनी तिसऱ्याक 5,000. पूण एकल्याक आपले हुशारकाय प्रमाणे मागीर तो भायर सरून गेलो. 25,000 रुपये घेतलेले ताणें रोखडेच वचून ताचेर वेपार केलो आनी आनीक 25,000 जोडले.
तेचपरी 10,000 रुपये घेतलेले ताणे आनी 10,000 जोडले पूण 5,000 रुपये घेतलेले ताणे वचून जमीन खणली आनी थंय आपल्या दुनियेचो दुडू करून लिपयलो. जाय तो काळ वलांडल्या उपरांत त्या चाकराचो धनी परतून आयलो आनी ताणें ताचे लागीं उसळ मारलो. 25,000 रुपये घेतलेलो तो लागीं सरलो आनी आनीक 25,000 रुपये दाखोवन ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 25,000 रुपये दिल्ले, तर पळय हांवें आनीक 25,000 जोडले. ताच्या धन्यान ताका म्हणलें, शाबास बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा, तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखयलोय देखून हांव सगळ्यो वस्तू तुका पातयेतलो. ये आनी म्हज्या दुनियाच्या सुखाक वांटोके. उपरांत 10,000 रुपये घेतलेलो तोय लागीं आयलो आनी ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 10,000 रुपये दिले, तर पळय हांवें आनीक 10,000 रुपये जोडले. ताच्या धन्यान ताका म्हणलें, शाबास बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा, तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखयलोय देखून हांव सगळ्यो वस्तू तुका पातयेतलो. ये आनी तुझ्या दुनियाच्या सुखान वांटोके. 5,000 रुपये घेतलेले ताणें लागीं सरून म्हणलें, सायबा, तूं खर मनीस पूण हांव जाणा. तुवें ओंपूंक नाय थंय तूं लुटाय आनी लावंक ना थंयचे तूं पुंजायताय. देखून भिवन हांव गेलो आनी तुजे 5,000 रुपये दंडीत करून हांवें घेतले. हे पळय, हे हांगा आसा, तुजे तूं घे. पूण धन्यान प्रतिपालन ताका म्हणलें, खोट्या आनी आळशा चाकरा, हांवें ओंपूंक ना थंय हांव लोटता आनी लोक ना थंयचे हांव पुंजायता म्हूण तूं तर जाणा आसलें. म्हणटच म्हजें दुडू तुवें सावकारा कडेन दवरूंक जाय आसलें आनी परतून येतच हांव म्हजें तें त्या भायर व्याज हांव घेतलो आसा. म्हणटच ताचे लागचे ते 5,000 काडून घेयात आनी 25,000 आसात ताका दियात. कित्याक असलेल्यांक दितले आनी ताची भर जातली, पूण नसलेल्यांचे आसा तें काडटले. कित्याकूच उपकार नासल्या ह्या चाकराक काडून भायर काळोखान उडयात. थंय सगळीं रुदन करतली आनी दात किरलितली. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे पयले दिसा मरणाचो आनी हो विशय जो आमच्या मुखार नियाळ करून दवरलेलो आसा तो चड आमच्या जिवितांत गरजेचो. जायते फावटी आमी आमच्या जिवितांत आमी मोग करता, पूण जे भाशेन देवान आमकां दाखोवन दिला मोग म्हणजे कितें, ते भाशेन आमी मोग करून जायते फावटी आमी चुकता. जायते फावटी आमी घुस्पता मोग म्हणजे कितें. आनी संवसार जे भाशेन दाखयता ते भाशेन आमी आमच्या जिवितांत हो मोग आमी करता. आमच्या जिविताचेर आमी नालोत मारीत आनी आमी पळयत जाल्यार आमी सगळो मोग करता. करता की ना? आमी सगळो मोग करता, पूण खंयसर आमी चुकता. आमची एक चूक जाता आनी आयच्या उद्गारान जेजून आमकां बरे भाशेन सांगला, एकामेकाचो मोग करा जसो हांवें तुमचो केला तसो. हेचोच आमची चूक जाता. आमी मोग करता, पूण जेजून दाखयला आनी सांगला ते भाशेन मोग करूंक आमी चुकता. आनी ताकाच लागून जो कोण म्हजो मोग करता, जो कोण म्हाका बरो रावता,
ताजोच मोग हांव करता, ताज्याच आदाराक हांव फुडें सरता, ताजेच लागीं हांव बरे भशेन जियेता. हे भाशेन मोग करूंक आमकां देवान सांगूंक ना वा दाखोवंक ना. जेजून आपल्या जिविता वरवीं आमकां दाखोवन दिला की खरें मोग म्हणजे कितें. खरें मोग म्हणजे जो दुसऱ्याच्या उदारपणा पासून आपलें जिवीत जियेता, दुसऱ्याक बरेपण फावो जावन आपल्या जिवितांतल्यान तो दुसऱ्याक आदार दिता. हे जावन आसा क्रिस्ती मोगाचें देणें व देण जी आमकां जेजून फकत सांगूंक ना पूण आपल्या जिवितांत ती दाखोवन दिल्या. आनी खिरीतपणी जेन्ना जेजू क्रुसार गेलो तें जावन आसा उत्तम देणें मोगाचें जे ताणें आपल्या जिवितांतल्यान आमचे सवे उक्ते केले आनी आमकां सांगून दिलें आनी दाखयलें की हे भाशेन हांवें तुमचो मोग केला आनी हेच भाशेन आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. आनी ताकाच लागून ह्या पयल्या दिसा नोवेनाचे आमी भितर सरता आसतना आमच्या जिवितांत आमी नवो वार पळोवया की हो खरो मोग म्हज्या जिवितांत आसा की ना. जायते फावटी जेन्ना आमी आमच्या कुटुंबांत जेवण रांदतात सगळे आमी मसाले घालतात, बऱ्यांतले बरें घालतात, पूण जर तर आमी मीठ घालूंक विसरत जाल्यार त्या जेवणाक रूच येना आनी तें आमकां बरें लागना. मारल्यांतले मारून बऱ्यांतले बरे मसाले घालून जाल्यारूय त्या जेवणाक रूच येना. जेवणाक रूच केन्ना येता जेन्ना तातूंत थोडेशें आमी मीठ घालता तेन्ना त्या जिवितांत त्या जेवणाक रूच येता. तेच भाशेन आमच्या जिवितांत जायती बरी कामां आमी करता पूण जर तर आमच्या जिवितांत मोग ना जाल्यार सगळें आमचें जिवीत फोटींग पडटा. ताका लागून दाखोवन पावलो आमकां सांगता म्हजे कडेन व्हडल्यांतली व्हडली देणी आसूं जाल्यार कांय फायद्याची ना. जर तर म्हज्या जिवितांत मोग ना जाल्यार सगळी देणी कसल्याच फायद्याची ना. तर सगळ्यांतले उत्तम देणें जावन आसा मोगाचें. आनी ताकाच लागून जबाबाचें शुभ वर्तमान सुरू जाता. तो आमकां सांगता की देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. मनीस देव जाला, देव मनीस जाला. कित्याक पासून? मोगा पासून. मोगा पासून तो मनीस जाला. मोगा पासून तो आमचे भाशेन आमचे मदीं जियेता. आमच्या दुखांत आमच्या सुखांत तो वांटो घेता. आमकां वायटांतली निवारता आनी जें मरण आमचें आसलें तें तो आपणाचेर घेवन आमकां तो सोडवून दिता. आनी ताकाच लागून जेजूची निमाणी उतरां आपल्या शिशा सांगता जेवता आसतना जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. आनी आयज हो विशय आग्वार मारी आपल्या जिवितांतल्यान ती आमकां दाखयता. तिच्या सांगाता जेन्ना आज गाब्रिएल येता तिका सांगता की देवा तुका खरीपणे विचून काडलेली आसा आनी तूं कितें करूंक सोदता. आनी आग्वार मारी वय म्हणटा हांव देवाचे येवजणेन हांव भितर सरता. वय ह्या उतरा वरवीं ह्या आपलें जिवीत देवाचे आधीन करता. कोणा पासून? आपल्या पासून न्हय, आमच्या जण एकल्या पासून. तिच्या वय वरवीं आमकां सगळ्यांक सोडवण फावो जाल्या. आनी वय कित्याक म्हणलें? कित्याक ती आमचो मोग करता. जे भाशेन आमचे आवय ज्यो आसा आपल्या भुरग्यांचो मोग करतात तेच भाशेन आग्वार मारी आमचोय मोग करता. आनी हे सगळें जातकच जेन्ना आज गाब्रिएल तुका सांगता की तुजी मावश भयण गर्भेज आसा ती थंयसरली रोखडीच धांवून आपल्या मावश भयणीशी वता. आज गाब्रिएल तुका सांगूना वच पूण ती आपल्या सवे धांवून ती वेता. कित्याक पासून? मोगा पासून. जेन्ना तिका आनी तिच्या पुताक त्या काजाराक आमंत्रण आसलें
तेन्ना तिच्यान बसूं येता आसलें पूण तरी आसतना ती बसना ती सगळे हात अशें पळयता आनी जेन्ना तिका गमून येता की तांचो सोरो म्हणून आसा ती धांवून आपल्या उताशीक येता कित्याक बसता मोगा बसता जेन्ना जेजूचे शीस जेन्ना जेजू क्रुसार किड्याता आसतना कोणूच बी नासले फकत जुवाम आसलो पूण जेन्ना जेजून आपल्या आवयक जुवामाच्या आदीन केली आनी जुवामाच्या आदीन आपली आवय केली ते मेरेन ती आमची आवय जाली आनी तितलेंच न्हय ती वेता आनी जे दुसरे शीस आसलेले ते जेजूक साडून गेलेले भिवन तांकां एकठांय करता आनी तांचे सगळे 40 दीस ही मागणी करता आनी तांकां मागण्या वरवीं पवित्र आत्म्याचें देणें फावो करता कित्याक बसता मोगा बसता आनी हेच जो आयचो विशय आसा आग्वार मारये भाशेन आमी एकामेकाचो मोग करुया जायते फावटी आमकां दूख जाता आमकां त्रास जाता एकामेकाचो मोग करूं आमची दुस्मानकाय आसा आमचें कितें फाटल्यान आमी कितें उलयतात जायते फावटी आमी आमच्या जिवितान लोट धरून रावल्या 10 वर्सां 15 वर्सां 20 वर्सां फाटीं कितें म्हणलेलें तें आमी गोड धरून रावल्या आनी हें सगळें जें आमी गोड धरून रावल्या तें आमकां एकामेकाचो मोग करून आमकां जायना आनी आयज ह्या खेरीत पयल्या दिसा नोवेनाच्या सगळ्यांनी कितें ना कितें मागलां आसलें सायबी बाय हे 9 दीस हांव येतली म्हाज्या कुटुंबान बरेंपण फावो कर म्हज्या भुरग्यांक बऱ्या मार्गार म्हजो घोव जो वायट जेयला ताका बरें करूं हे सगळी आमची मागणी आसा पूण जर तर आमच्या जिवितान मोगूच ना जाल्यार ही सगळी मागणी कसली तर पयलीं सोदें आयज कितें पडीन ह्या पयल्या दिसा नोवेनान भितर सरता आसतना आमी आमचें जिवीत मोगाचें करूया कित्याक जो मोग आसा तो देव आसा आनी जो देव आसा तो सगळें आसा तर आयच्या ह्या पयल्या दिसा हे नोवेनान भितर सरता आसतना खेरीत पडीन आग्वार मायेचो आदार मागुया जे भाशेन तिणें मोगा वरवीं देवाचें बरेंपण एकामेकाक दाखोवन दिलें तेच भाशेन आमी आमच्या जिवितांतल्यान आमच्या भावा भयण्यांक जर तर आमी भोगसूंक जाय जर आजून आमी रागान दवरून रावल्या तर कितें आमच्या काळजान मनान आसा पातकां खेरीत पडीन जे आमकां मागणी करूंक दिनात दुस्मानकाय राग हें सगळें आमच्या जिवितांत जें आसा तें आमी सगळें काडून उडोवंक जाय एक बरें गुमसार आमी जावंक जाय एकामेकाक भोगसूंक जाय तेन्नाच ह्या नोवेनाक व्हॅल्यू आसता नाजाल्यार वर्साच्या वर्सा आमी येतली आनी वेतली ते भाशेन आमच्या जिवितांत जावं नाका देखून देवानूच हो विशय दवरलेलो आसा आग्वार माय भाशेन एकामेकाचो आमी मोग करुया जेन्ना आमी एकामेकाचो मोग करता तेन्ना आमी देवाचोच मोग करता जेन्ना आमी एकामेकाक नाकारता तेन्ना आमी एकामेकाक नाकारता पूण आमी आमच्या देवाक नाकारता तर आयच्या दिसा बरयतना म्हाका घेता आसतना भोगतीपणी वापरता देवाचो आदार मागुया कोणाक भोगसूंक जाय आनी भोगसुया बऱ्या मनान बऱ्या काळजान बरे भाशेन ह्या नोवेनान वांटो घेवया आनी आग्वार मारी आमकां जी बेसांवां जी देणी आमकां दिवंक सोदता ती आमच्या जिवितांत आमी घेवन सदांच आयती मनाची जावं ह्या दिसा बरयतना एकामेकाक आमी मागुया So go to be over. जेजून सांगला मागात आनी तुमकां मेळटले तर बाबारदार आनी भक्तीपणान आमची मागणी देवा मुखार आमी उबारुया आमच्या बाप साहेबान सगळ्या बिस्पांनी मठवाशांनी वदीक करून आमच्या फिग्रोजेत वावरतल्या फादरांनी तशें आयज आमचे मदें हाजीर आसलेल्या सगळ्या फादरांनी आपल्या वावर उदेशी आनी देवाच्या उतरांतल्यान आमकां मोगाची शांतीची दूध जावं कृपांनी उर्पादी म्हूण बापा लागीं मागुया
थोडोच वेळ आमी शांत रावन आमची आपली मागणी जी आमच्या जिवितान आसा ती ह्या वेळार देवा मुखार आमी बाबार्थान दवरुया. मोगल बाबा ही आमची मागणी बाबार्थान आमी तुज्या मुखार दवरता आनी जे आमी मागता ते आमकां तूं फावो कर म्हणून तुजे लागीं आमी दोन मुद्दांनी मागता. मोगल माये ही आमच्या मागण्यान तुजो आदार दी आनी सदांच आमकां जेजूच्या भाशेन आमच्या जिवितांत एकामेकाच्या मोगान जिवंक आमकां सदांच मागून तुजो आदार फावो कर. हे आमी मागता क्रिस्तांच्या सोयऱ्या वरवीं. म्हज्या बाबा भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपत वेतात देवा बापाक मानता तसलें जा म्हणून म्हाका देवा आमच्या सर्गीच्या बाबा मने जाल्या तुज्या एकल्याच पुत्राक आग्वार मायेन आमचो घेताना तुजें आग्वारपण घडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सेवा वरवीं
आमकां आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मागत असली सांग क्रिस्त आमच्या सगळ्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक आमच्या देवा देनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बाबा तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजावन म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भागिवंत आग्वार मायेचो भोगतीक आमी आयज उगडास करता आनी तुजे दिनवासनीचे गीत गावन तुजी खण भलाय आमी वाखाणटा शेगांचे पृथ्वीचेर कितली व्हडली तुजी विस्मिता सर्वकाली म्हूण शेताय कितल्यो प्रमीत तुजी दोळ्यां तुझे नागरीक सापोर्टीचेर काकलोतीक तुवें नदर घाली आनी असो सर्वंडार मनशा कुळाचो तुजो पूज्य क्रिस्त आमचो सोवी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशी देवतांचो दरबार संतोशान तुका वाखाणटा सरकार ताच्या वाखाणणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Tesporii जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्या दिन वाचलो ह्या आपल्या शिष्यान दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांचे पोसण मेळच्या तुमचे कसोत आनी समेज मनशां कसोत ते वावरतले ह्या म्हज्या उगडासाक करात Bavardacho Borgoya Sonia Jesu Tuje
आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेतुची कूड आनी रगत शेकतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आगे पृथ्वीचे विस्तारले तुझे भविष्यतेचो उदास कर. लिओ आमच्या भगवन बापा, डेरिक आमच्या गोडी बापा आणि सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमाकार वाडय. सर्वेस्परा तुझ्या चाकरा दाविदाची काकूट कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन मेळय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच तांचे बरोबर तो पुनर्जीवन जाला. पुनर्जीवनाचो भरोसो दवरून मेल्या त्या आमच्या भावाची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टिती मेल्या समेस्ता तुजे परचोळीक मुखार वळपाक फावो कर. आम्हा समेस्तानाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकोर मरिये देवाची मेसांगाती, भाग्यवान सुजेतीचो पती, भाग्यवान फ्रांस डिसेस, भाग्यवान आंतोनी, भाग्यवान जूड, भाग्यवान धर्मपुता आणि सर्वकाळी तुका मनगडिया त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर्व वेदार बाबा सर्वंतन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंतनाची आज्ञा मनात धरून आनी शिकवलेली प्रार्थना दीर घेऊन म्हणूया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र आसा. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जा. आनी आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां पाणी पडूंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सर्वस्व आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोत्तरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान आमरेता. तर आमकां तुज्या दाराक लुतीन सर्पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. तुजी सासणेच्या सासना. सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुतळ्यांकडे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्टिका आनी तुजे कशेपणपणे तिका शांती दी. आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी रातभर चलयता सासनाच्या सासना. सौम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. ही देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणान आपयल्या ती सगोड सुभागी.
Prantuya. Kormoya Baba, Bagimon Akvar Maik, आम्ही आयज मान दिताना तुम्ही आमकां सोडीच्या जेवणाक दादोशी केल्या देखून आम्ही संतोष बोलीत जाल्या आनी विश्वासान तुका आतां उलोवन म्हणटा ते साकवार मायेची देख घेवन तुजे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवंतराची भोक्तीपोळी चाकरी करूंक आमकां करपा दी ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Salves por tunce, salveasu. Sol por vidate, ba, anipo vitrotmo tunce apro ashirvadanu. Amen. Rozumieja, Chrystoce shanti